Beloved brothers and sisters, on the 8th day of the novena, our theme is Pilgrims of Hope United with Christ in Sufferings. We dedicate this day to the suffering humanity. Venerable Agnello, having witnessed the suffering of his own mother in his childhood, had deep empathy for the sick and the suffering. The devotion to Our Lady of Sorrows was deeply ingrained in his heart. In our lives, when pain and illness come, we become afraid, we worry, we complain to God, and we live in despair. Jesus faced the sufferings in his life with patience, was nailed to the cross, died, and rose in triumph again. We have a share in Jesus' suffering, death, and resurrection. If we remain united with Jesus in our sufferings, we too will rise with him. We pray that all those suffering may fix their gaze on Jesus' cross and find strength. प्रितीच्या भावा भगिनी, नोवेनाच्या 8व्या दिसाक आमचो विषय आसा कुश्टांनी जेजूक एकवटून रावन बोरवेशान जिविताची यात्रा करूया. आयचो दीस पिडेवंता पासून वेगळिला. पाद्र अग्नेलान सुपुर्लोच आसतना ताचे आवय सगळे पिडेवंताचे कोश्ट आनी दुखी पळयल्यात आनी दूख अनुभवला. ताचे कालीस पिडेवंता सगळे सदांच ओडटाले. देखून दुखेस्त मायेची बोगती ताच्या काळजान रिगून आसली. तिरगोजांनी वावुरतना पिडेवंतांक आनी कोश्ट भोगतात तांकां आत्मीक घोटाय आनी बळ दितालो. आमच्या जिवितान पिडा कोश्ट आयलोले पळोवन आमी भियेता, बोरमाचो शेलमळ जाता, देवाक शिंता आनी निराशीपणान जियेता. जेजून आपल्या जिवितान आयलोल्या कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो केलो. आपल्या कुर्साक ताणें वेंगयलो आनी कोश्ट मरण सोसून तो पुनर्जीवन जालो. जेजूच्या कोश्टा मरणान आनी पुनर्जीवनपणांत आमकांय वांटो आसा. कोश्टांनी जेजूक आमी एकवटून रावली जाल्यार ताचे बरोबर आमी पुनर्जीवंतूय जातल्या. सगळ्या पिडेवंतांनी आपल्या कोश्टा दुखींनी जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारून गोटाय घेवंक तांकां बापाचो आदार मागूया. देवाक दिनवासता आनी फॅमिलीक बरी भलायकी मागता ओजवी कोस्ता मारगांव. जॉय तावारीस हाच्या जल्मा दिसा ताका बरी भलायकी जाणवाय आनी आशिर्वाद मागता जुलियो तावारीस आनी मारिया मौरा चिकाली. आपल्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता मारिया तोमास डायस सांताक्रूज. एलोयसिया गोन्साल्वीस हाच्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता झेवियर आनी अनिता गोन्साल्वीस गोवा वेला. दिनवासनेचे मीस पेटयता गेब्रियल आनी मारिया फेर्नांडीस लोतोली. फॅमिलीक बरी भलायकी मागता कितेरिया कारवालो चिकालीन.
आपल्या भुरग्यांक बरी भलायकी मागता इजाबेला फेर्नांडीस चिकाली. आपल्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता बेझील दाकुना बातीम. मागलोले सगळे उपकार फावो जाले म्हूण देवाक दिनवासता आनी सियेना सिक्वेरा हाच्या जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता डेरिक सिक्वेरा नुवे. देवाक दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता जोस आनी नाजिया आरावजो सांताक्रूज. फामिलीक बरी भलायकी मागता आविला डिकोस्टा नावेली. पियेदाद फेर्नांडीसाक USA देशांत नोकरी फावो जावंक मागता जेनेट लुईस चांदोर. ह्या मिसाचें येजमानपण चलयतले फादर पीटर सुवारीस आयज आपलो वाडदीस समारंभतात. ताच्या इतिहासा पासत आमी ह्या मिसांत मागुया. सगळीं उबी रावन सुरवातेचें गीत गावुया. Sungkustani sota tuka, uskiakoti sota tuka, kushalpona sota tuka, songlekoden sota tuka, disafatodu detana, kalsatle utkar sota. Aici disace sorboso, tu cadovia tempetuita, disafator tu detana, calzat lehe utkar sota. Aici disace sorboso, tu cadovia tempetuita. Sungkustani sota tuka, uskiakoti sota tuka, kushalponan sota tuka, soglekoden sota tuka, kushalporin tastatena, daktengayon ngauhe korta, mokal papa argaldita, tu somo korum polmakta, kushalboritas tatena, daktengayon hauhe korta, mokal papa argaldita, tu somo korum polmakta. Sungkustani sota tuka, uskiakoti sota tuka, kushalpona sota tuka, soglekoden sota tuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मानेवंत आग्नेलाचे 98व्या पुण्यतिथीची तयारी आमी करता. आयज नोवेनाच्या 8व्या दिसा ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय कोश्टांनी जेजूक एकवटून रावन बोरवोशान जिविताची यात्रा करुया. आयचो दीस पिडेवंतां पासत भेटयला. आमच्या जिवितांत पिडा कोश्ट आयलोले पळोवन आमी भियेता. बोरवोसो शेळोमेळो जाता. देवाक शिंटाव आनी निराशीपणान जियेता. जेजून आपल्या जिवितांत आयलोल्या कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो केलो. आपल्या खुर्साक ताणें वेगयलो आनी कोश्ट मरण सोसून तो पुनर्जीवन जालो. जेजूच्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणांत आमकांय वांटो आसा. कोश्टांनी जेजूक आमी एकवटून रावलीं जाल्यार ताचे बरोबर आमी पुनर्जीवंतूय जातल्या. सगळ्या पिडेवंतांनी आपल्या कोश्टां दुखांनी जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारून गोठाय घेवंक तांकां बापाचो आदार ह्या मिसा बलिदानांत मागुया.
आमच्या पातकांची ओळख घेवया. देवा लागीं, गोच्छां लागीं, भाव भयणां लागीं बोगसणें मागुया आनी मोगान एकामेकाक आमी बोगसणें दिवया. म्हणुया, हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पातकां दिवन सदांच वाड मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सोलेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची सगळीं पातकां बोगसूं आनी आमकां सगल्यांक सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर बलिश्ट देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमचे कोश्ट आपणाचेर घेवन कोश्टांचे मोत आमकां उगडून दाखयलें. पिडेन कोश्टवलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखींत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी म्हूण ओळखून जेजू बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कोश्ट भेटोवंक तांकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. आमी आयकलां तें कोण सत मांदीत आनी सर्वेस्पराचें बोड कोणाक कोडीत जालां. आमचे मुखार मुडांतलो उपजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो. सुके कुड्डे जमनींतल्या पाला सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओड्डून आडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोगड भोगलोलो. जाचे मुखार आमी तोंड दामता तसलो एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्योय दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान कास्त लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो. अशें आमी ताचे विशीं चिंताल्यांव. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विडलो. आमच्या पातकांच्या बारान तो चिड्डोलो. ताचेर कास्त पडल्या
तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. कोश्टां दोगडांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवच्याक तो भेटोयत जाल्यार आपल्या दायजांक पड्योवंक ताका फावो जातलें. लांबाक तो बगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शात्ती पावतली. ताच्या आत्म्याचे व्हडवडे सोंपल्या उपरांत ताच्या उजवाड पडोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगडां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतोरें. हे देवाच्या उतराक जबाब जातलो. मन्नाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. म्हणुया. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटलों म्हजें जिवीत अजून अर्दें चल्लें ना, तरी म्हाका वचूंक जाय. म्हजीं उरलेलीं वर्सां नरकांत काडचीं पडलीं. जबाब. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटलों जिव्या मनशाच्या देसांत आनीक हांव सर्वेस्पराक पडोवचो ना. हे प्रिथिवीचेर जियेतात तांचे मदले आनी कोणाकूच हांव देखचो ना. जबाब. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. गोरवां राखण्याच्या तोंबू वरवीं म्हजो तोंबू बाल्लो पयस काडून उडयलो. विणप्या वरी म्हजें जिवीत रेवडिताय. बनविरेंतलें तें कांपून उडयताय. जबाब. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. सायबा, तुजे खातीर म्हजें काडीत जिवें आसतलें. तुजेच खातीर म्हजे भितर प्राण उत्तल्लो. तूंच म्हाका बरो करताय आनी जिवो सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. जबाब. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Soy sorvesporak, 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 soy ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Soy sorvesporak, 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 soy सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, सगलीं तुमी कोश्ट करतात आनी वज्याच्या भाराखाल आसात तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त.
मोगाच्या क्रिस्तांव भाव भयणांनो, आयचो दीस आमी भेटयता आनी मागता पिडेवंतांक आनी कश्टवतल्यांक. कोण पिडेवंत, कोण कश्टवला, तूं, हांव, आमी सगलीं. कोश्टांनी जेजूक एकवटून रावूंक बरवशान आमी जिविताची यात्रा चालू दवरुया. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां इस्रायल प्रवादी दूख भोगतल्या चाकराची खबर कोत्ता. हो दूख भोगतलो चाकोर एक देवाचो सेवक. तो देवाचे पोरजेचें दूख आपणाचेर घेता आनी तें आपूण सोंसता. ताच्या कोश्टा वरवीं देवाचे पोरजेक सोडवण मेळटा. नव्या करारांत हो दूख भोगतलो चाकोर दुसरो न्हय, जेजू. मनशा कुळाचे सोडवणे पासत जेजून कोस सोंसले, कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. आमी म्हणटा न्हू, तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. भाग्यवंत पावलो म्हणटा ताचे मोहिमेची भागीदारां आमी जातले जाल्यार ताच्या कोश्टांची आमी भागीदारां जावंक जाय. ताचे मोहिमाची भागीदार आमी जातले जाल्यार आमी एकामेकाच्या कोश्टांची भागीदारां जावंक जाय. एकामेकाच्या कोश्टांत वांटो घेवंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी हें आयकलां आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाये पेकले. त्याच्या गायांक लागून आमचे गाये पेकले. आनी म्हाका उगडास येता न्हू, जेजू खुर्सार मोत्ताना एक सैनीक आयलो आनी भालो घेवन तेच्या कुशीक मारलो. आनी कितें जालें? रगत आनी उदक बासवलें तेचे कुशीन. ताका घाव केलो तेणेन. त्या सैनिकान मारून ताका घाव केलो आनी तितूंतल्यान रगत आनी उदक येयलें. आनी तो पळयतालो ताका आनी तें उदक आनी रगत त्या दोळ्यांचेर पडलें. आनी कितें जालें जाणें? तो बरो जालो. तो सैनीक, ताचे दोळे बरे नासले दिसता, तो बरो जालो. आनी ताणें कितें म्हणलें जाणें? घडलां तें पळोवन, म्हज्या जिवितांत घडलां तें पळोवन सोदपोतीन देवाची वाखाणी दिवन म्हणलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. हो जाणें मारलो तो म्हणटा खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. वय, ताच्या गायांक लागून आमचे गाये पेकले. वय, जेजू बरो गवळी, जेजू बरो करनार, जेजू आमच्या बरोबर येवंक सोदता, आमकां बरें करूंक सोदता. मोगालच्या भाव भयणांनो, संवसारांत जियेताना आमी कोश्टां, अडचण्यांक आनी पिडेंत सांपडटा, भारान चेपता आनी कुडीनूच न्हय पूण आत्म्याचे वाटेनूय लेगून आमचें जिवीत आमकां झोड जाता. जेजू आमच्या बरोबर चलून आमचो भार आपणाचेर घेता आनी आमचें जिवीत सोंपें करता. आमच्यान म्हणूं येता, इवन इफ आय शूड वॉक इन द व्हॅली ऑफ डार्कनेस, नो इवल वूड आय फियर, फॉर यू आर देर विथ मी. You give me hope for my earthly journey. जेजू आयज तुका, म्हाका, जी पिडेंत आनी कोश्टांत आसात, सांपडल्यात, आमकां म्हणटा, तुमी सगलीं म्हजेशी येयात, म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी तुमकां हांव समाधान करतलों. बैलांची गाडी पयल्या जातेली. दोग बैल आसतात आनी बैलांचेर एक लांकूड घालतात, झूम, आनी ते घेवन वयतात. एकल्यान घेतल्यार बरें जड जावपाचें.
दोग जाणी घेतल्यार मातशें आवू जाता, सोंपें जाता. वय दोग पाडे, दोग बैल तांच्या माथ्यार झूंक येतात. एके वटेन आमी म्हणूं येता जेजू आमचें वजें आमचो भार आपणाचेर घेता आनी ताच्या बरोबर चलता आमचे बोरवासाचे पेकोवणेची यात्रा आमी कोत्ता. आनी एक दूख आहा, कोश्ट आहा, जायते आहा आमचे कडेन. आनी हे केन्नाय कवर जाता, केन्नाय पेकता, केन्नाय लांब जाता. आनी कितें जाता जाणा, आमी सदांच उगडास धरूंक जाय. आमी जेजू बरोबर ही यात्रा करूंक जाय. हें कोंत आसा, कोंत. आमी मंगळारा दीस आनी शुक्रारा दीस कोश्टांचे मिस्ताराचेर नियाळ कोत्ता. आनी कोश्टांचे मिस्ताराचेर नियाळ कोत्ताना कितें जाता, आमी जेजून जितले कोश्ट सोंसले त्याचो आमी नियाळ कोत्ता. त्याच्या कोश्टां बरोबर आमचेय कोश्ट, आमचें दूख, आमचें दुयेंस आमी मागता मंगळारा दीस आनी शुक्रारा दीस. मागोया सदांच आमचे कोश्ट देवान हलू कोच्चे म्हूण. तितून आमी आमचे टेन्शनां, कोश्ट सोंसणी काय आनी आमचो पेज आनी आमी देवाच्या सांगाता आमी ताच्या बरोबर चलता, आमची यात्रा कोत्ता आनी दिसपटो आमचें दूख सूख देवा बरोबर वत्ता. पादाग्नेल आजच्या जिवितांत जायत्या जाणांक ताणें बरें केलें, जायत्या जाणांच्या कोश्टांनी ताणें तांकां आदार दिलो, तेंको दिलो. वजें हलकें केलें, न्हय फकत आपल्या जिवितांत पूण मेल्या उपरांतूय. आयज पासून पादाग्नेल जायत्या लोकांच्या कोश्टांनी भाग घेता आनी तांकां हात दिता, तांकां तेंको दिता. हेरल्ड पेपर न्यूज पेपर येता, तेचेर जाणा जायतो लोक एका पानाचेर वयता आनी पळयतात कोण मेला आयज, कोणाच भितर केदें आहा. आनी थिचर म्हणटात रेस्ट इन पीस. सवस्काय मेवले प्रमोण ते मेलेल्या मनशाक. काल आमचो एक भाव पाद्री, म्हजो कंपेनियन फादर लॉरेन्स सुकोर फेर्नांडीस, काल बोमाई मेलो. तो देवान ताका आपयलो. तोय म्हज्या बरोबरचो, म्हज्याच वर्सांचो 75. हांव 75 जाता आयज. तो काल मेलो. त्याच्या आत्म्याकूय मागोया रेस्ट इन पीस. हांव हें कितें सांगूंक सोदतां, पादाग्नेलाक 98 वर्सां जालीं मेल्यार. आमी म्हणटा न्हू तेका रेस्ट इन पीस, तेका रेस्ट इन पीस, तेका रेस्ट इन पीस. पूण पादाग्नेलाक 98 वर्सां जालीं पूण तेका रेस्ट ना, तेका रेस्ट इन पीस ना. कित्याक जायतो लोक तेका बेजार कोत्ता, तेच्या लागीं मागता, म्हाका होलें दुयेंस आहा, म्हाका होलें दूख आहा, म्हाका बरो कर, म्हाका बरो कर. हांव जाणें बेंड्रा आसतालो आतां फादर आग्नेल आश्रमान. आनी थंयसर आयतार दीस पादाग्नेलाचो दीस कहो नोयना जातात. सकाळीं 7 कमे जाता, सांजे निमणे जाता 7:30. जायतो लोक येता, जायतो लोक. आनी कितलो लोक येता न्हू, आनी ती मागतात पादाग्नेला उद्देशी. एक धाकटूच इमाज आहा आनी तिचो जाणें गुजराती लोक उद्देश करून हिंदू भाव भयणां कितें कोत्तात, आपणाचो पालो घेतात न्हू आनी पादाग्नेलाच्या कानान उगीच सांगतात. कितें सांगतात, तेंचें दूख, तेंचे कोश, तेंचे प्रॉब्लेमां, तेंची तकलीफ ते सांगतात आनी वयतात. सकाळीं फांतात ती बस सोदतात थंय गुजरातसान येवपाक. 3 पावतात आनी मागीर 9 जाल्या उपरांत मागीर ती वयतात. जायते लोकांक न्हू जायतें बरें जालां. हांव 2 वर्सां जालो ती. म्हाका तो लोक सांगता कितें, फादर म्हज्या शापायन म्हाका हाडलेलो हांगा, आतां तो जाला शापाय आनी तो तेच्या भुरग्यांक हाडटा. कित्याक तांकां जाणें इतलो दाट बोग लागला तांकां पादाग्नेलाचो. ते कितें म्हणटा, पादाग्नेल म्हणनात, आग्नेल बाबा म्हणटात, आग्नेल बाबा. आनी ते मागतात आनी धांवन येतात.
एक फावट कितें मेवलें न्हू मागीर तें इसोतात येवपाक काम जालें वयस मेलो म्हणटात न्हू पूण कितें केन्नाय दुयेंस जालें धांवून येतात बँड्रा बँडस्टँड मागोंक पादाग्न्या लागू देशी एक तुमकां सांगता एकलो मनीस आहलो जाणें रविंद्र राज्याध्यक्ष म्हूण ठाणेचो तो ताच्या भावाची बायल ताणें काजा जालेली 8 वर्सां जाली आनी 8 वर्सां जालीं ताका भुरगें ना आनी तो मागता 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 पूण ताका बोरवासो आहलो पुरो भावाट आहलो आनी बोरवासो आहलो एक दीस जरूर म्हज्या भावाचे दुयेक देव भुरग्यां दितलो म्हणून मागत रावलो क्रिसमसाच्या दिसा पासून येयलो तो मागणी करूंक आनी गेल्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यान 15 इंडिपेंडन्स डे तो एक बरी खबर दिवंक आयलो कित्याक म्हूण कितें म्हूण बरी खबर दिली देवान भुरगें दिली गॉड गेव देम ट्विन्स जब ईश्वर देता है तो छप्पड़ फाड़ के देता है बोलता है देव दिता तेन्ना भरपूर दिता मागणें केलें तेणें बोवाट दवरलो तेणें बोरवासो दवरलो आनी मागलें हें एक जायते लोकांनी जायते दिलां आनी ती पॅटिशनां बरयतात पॅटिशन इतली पॅटिशनां सुमार इतली पॅटिशनां आनी खंय नीट पडटली पादाग्नेलाक वे विल ही गेट रेस्ट इन पीस पूण तो एकदम खोशी कित्याक हांव कितल्या जाणांक जिवितानूच न्हय मेल्या उपरांत पासून हांव कितल्या लोकांक पासप मागतां आनी कितल्या लोकांचो कोश्ट होलू कोत्ता आयज तुमी येयल्यात हांगा आमी सगळीं येयल्यात हांगा आमच्या जिवितांतूय जायतें दूख आहा कोश्ट आहा आमकां कसली प्रॉब्लेम आहा आमी नको कितें करपाचें आमकां जायतें सोंसचें पडटा आमच्या घरा गोश्ट्यांक लागून आनी कसल्या प्रॉब्लेमांक लागून आनी आमी नको कितें करूंक जाय तें जेजू सांगता म्हजेशी येयात म्हजें जूं तुमचेर घेयात हांव तुमचें दूख लायट कोत्ता कम टू मी ऑल यू हू आर ओवर बर्डन्ड एंड आय विल गिव यू रेस्ट मोगाच्या भाव भयणांनो मागोया पादाग्नेला उदेशी देवा लागीं आमचें दूख आमचें कोश्ट आमचें दुयेंस देवान बरें केल्या पुरो म्हणून आनी मागोया आतां हें 98 वर्स न्हू आतां 100 वर्सां जावच्या आदीं मागोया खोतकोत्यान मागोया पादाग्नेलाक आल्ताराचो मान मेळ्ळ्या प्रमाण सगळीं उबी रावया आनी आमचे गरजो आमचे कोश्ट आमचें दूख देवाक सांगोया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडिवंतां आनी दुखो सोंसतल्या सोवे किरीत हुस्को दाखोवंक वेळा वेळार तांकां भेट दिवन देवाच्या उतरांच्या आदारान तांचो बोरवांसो वाडोवंक तांकां देवा बापाचो आदार मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. ह्या मिसांत भाग घेवंक जायतीं आमची पिडेवंत आनी दुकान कुस्टवतलीं भावा भयणां हाजीर आसात. बापान तांची सोवे आपली दया दाखोवन तांकां पेकोवणी फावो करूं म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. पिडेवंतांक आदार दितलीं आमची भावा भयणां भोव करून दोतोर नर्सी आनी हेर गोरचीं जी तांचो सांबाळ करतात. तांणी पिडेवंतांतल्यान जेजूचें रूप पळोवंक
आनी सेवे चाकरेच्या मनान आपलो वावर करूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. मानेवंत आग्नेलाची देख घेवन आमी कोश्टांक भावार्थाचे नोदरेन पळोवंक आनी आमी कोश्टवतांव तेन्ना जेजूक एकवटून रावंक आनी कोश्टां उद्देशींच सोडवण आसा हें भावार्थाचें सोत तिरायेन समजूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा. थोडोच वेळ आमी आमचें दूख, आमचे कोश्ट, आमची प्रॉब्लम्सां जेजूक सांगोया. सायबा, ही आमची मागणी आयकून घे. आमच्या कोश्टांनी आमकां सोसूंक कृपा दी आनी जेजू बराबर आमी दुकान जावं सुखांत फुडें वचोंक आनी आमच्या जिवितांत आमी हे अनुभव करूंक की तूं आमकां बरें कोत्ताय, आमकां बरी साव दिताय, बरी भलायकी दिताय आनी आमच्या सांगाता चलताय म्हूण हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोतवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव दयाळ बापा, आमच्या जिविताची दर एक घडी तूं चलयताय. भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसा. ह्या बलिदानांत जेजूच्या कोश्टा मरणा बरोबर पिडेंत आसलेल्या आमच्या भाव भयणांचे, पिडेंत आसलेल्या आमचे भाव भयणीचे कोश्ट आनी दुखी आमी तुका भेटयता. जशें तांचे पिडेक लागून आमचेर आकांत आयलो तसो तांकां मेळ्ळोले भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूं हें आमी आयज मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां. पातकां ही म्हजी कूड